सोलिबी रावया सुरवातीक गायन करुया A22. Soglang tumka, Dio bori sans Dio. Tukay berisanan kurpa Dio. Ais ovishoy zaunasa, Mari Bashin, Bavarta Chakanin, Wanto Getauntetna, Jesuche Shikone Chami Govai. Tur Bavartan Wadpag, Akanin Amcha, Sohoka Dunchak, Amkadar Magtaw. Ani ais yadon वाड्यां खातीर मागताव संत्रांत आनी वडांत ह्या वाड्यांत रावतल्या एक कुटुंबाचेर फामिलींचेर सायबीमांचे मुजतीन लिब्रामेंत सायबीमांचे मुजतीन सुबाम आशिर्वाद मागता आमचे मदें आसा फादर अगोस्टीन आल्फोन्सो ताचे खातीर मागात आनी आयज हे मीस आनी देवाचो उतर तो परगडटलो. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाच्या भयणी बाबांनो, बावार्थाची आकारणी जावन आसा एक जिविताचो भाग. जे भाशेन जिवितान आमी वेगवेगळ्यो वस्तू करताव आनी ताचे वरवीं आमच्या जिविताक एस आमी घेताव, तेच भाशेन दर दिसा आमच्या बावार्थाच्या जिवितान आमी निरंतरी वावरूंक गरज, बावार्थाची आकारणी करूंक गरज. तेन्नाच की देवाच्या खोल अणभवान आमी जिवंक पावतल्या, आमचें जिवीत आमी नवसरूंक पावतल्या आनी ह्या वरवीं बावार्थेच्या आकारणे वरवीं जेजूक आमी गोवाय दिवंक पावतल्या. ह्या मिसांत आमी वांटो घेता आसतना आमचो बावार्थ वाडोय, आमचे बावार्थाचें जिवीत आकारून हाड म्हूण त्याच बावार्थाच्या देवा लागीं नम्रतायेन मागुया. जायते पावटी बावार्थ जिवंक, बावार्थ उचारूंक आनी बावार्थ परगटूंक आमी चुकल्या. जायते पावटी शेळमळाय जिवितान भितर सरल्या. जायते पावटी बावार्थ्याच्या वस्तूंक आमी मोल दिवंक ना. असल्या हेर चुकीची दूख धरुया, देवा लागीं बोगसणे मागुया. बरोबर म्हणुया, हांव पातकी ईश्वर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणानो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता, मनान चिंतून आनी तोंडात उचारून, वायट दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पसत बागीवन सदांच अखबार मारयेन सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणानो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सौर पदवीदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन.
प्रार्थुया. गोडीभर आमचे दोळे बंद करुया. आमकां जाय ते सायबीन मायची मजतीन मागुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, आमकां तुज्या भुरग्यांक सदां कुडी ओतम्याची भलायकी दी आनी बागीवत निती आंकवार मारयेचे विणवणेन ह्या जिणेच्या दुखांतली आमकां सोडय आनी सासणाचो संतोष बगूंक आमकां पावय. ह्या आमी मागता आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजी सोवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवड चलयता सासणाच्या सासणान. आमेन. बाग्योन पावलून फिलोमेनाक बरयलोले चिटी वेले वाचो. प्रितीच्या भावा, तुज्या मोगाची खबर आयकून म्हाका व्हड संतोश भोगून आनी बुजवण मेळटा. तुवें क्रिस्ती भावा भयणीची काळजां समाधान केलें म्हूण म्हाका खबर पावल्या. ह्या पासत तुजो कायदो पाळून म्हज्या क्रिस्ती सवें धीर घेवन तुका हुकूम घालूंक जाता जाल्यारूय हांव अदीक म्हज्या मोगान उलो मारूंक आनी तुका विनोदी करूंक फुडें सरतां. हांव पावलो म्हातारे पिरायेर पावलोलो आनी तेवून अदीक आतां क्रिस्ता जेजू खातीर कोयदी. तुका विनोदी कोत्ता. कोयदी आसतना हांवें जल्म दिला. म्हज्या पुता ओनिसिमा पासत एक उपकार मागता. एका वेळार तो तुका फायद्याचो आसलो, पूण आतां म्हाका फायद्याचो पडटलो तसो तुकाय चड फायद्याचो जातलो. हांव तुका तुजेशी परतून धाडटां आनी ताचे बरोबर एके भाशेन म्हजें काळीजूय धाडटां. शुभ वर्तमाना खातीर हांव कोयदी आसतना तुज्या नांवान म्हजी चाकरी करून ताका हांगाच म्हजेशी दवरूंक म्हजी खुशी आसली. पूण तुजी मान्यताय नासतना कितेंच करून म्हाका बरें दिसलें ना. तुजो उपकार तुज्या उदार कुशीन येवचो आनी हांवें तो जोबून घेवचो न्हय म्हूण म्हाका दिसलें. ओनिसिमाक कोडेक तुजे सोरशिलो थोडो वेळ हेच पासत काडलोलो जायत की तो दुसरी तुजे बरोबर सदांकाल आसचो. पूण आतां गुलाम कसो न्हय तर गुलामावून अदीक व्हरतो. एक आपुरबायेचो भाव कसो. म्हाकाच ताची इतली आपुरबाय जाल्यार मनीस कसो आनी सोम्या सोवें भाव कसो तो तुका कितलो उदीक आपुरबायेचो जावचो ना. तर आमच्या एकामेकाच्या मोगाक तूं मोल दिताय जाल्यार म्हाका तुमगेर घेतलोय आसलोय. तेच भाशेन ताका घे. ताणें जर तुका कितें वायट केलां वो तो तुका कितें देणें आसा जाल्यार तें म्हज्या हिशोबांत घाल. हांव पावलो म्हज्या हातांत काश्या हें बरोवन दितां. हांव फारीक करतलों. तुका हांवें तुज्या रिणाचो उगडास करची गरज ना. तूंच म्हजें रीण. तर म्हज्या भावा सोम्या सोवेन भाव कसो हो उपकार म्हाका करतलोय म्हूण रावता.
क्रिस्ता सवे म्हजे काळजाक नवो जीव भर. देवाचें उतर. देवाचें व्हड उपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. जाचो आस्कारी जॅकोबाचो देव तो मनीस बागी. सगळीं म्हणुया. जाचो आस्कारी जॅकोबाचो देव तो मनीस बागी. सर्वेस्पोर सदांच कोऱ्या उतराचो दुमाळो भोगतल्या खातीर तो न्हीद कोत्ता. भुकेलेलेक तो गिरास दिता. कोयद्याच्यो साखळी सर्वेस्पोर तोडून उडयता. जबाब. जाचो आस्कारी जॅकोबाचो देव तो मनीस बागी. सर्वेस्पोर कुड्ड्यांक दोळे उगडटा. बागवालोल्याक नीट उबी कोत्ता. पोरक्यांक राखता. अनाथ भुरग्यांक आनी विधवांक सांबाळटा. जबाब. जाचो आस्कारी जॅकोबाचो देव तो मनीस बागी. बऱ्या मनशाची सर्वेस्पोर अपुरबाय कोत्ता. पूण पातक्याची पावलां तो घुस्पायताय. सियोना जो पिडकीच्या पिडकेक तुजो देव तो सर्वेस्पोर राजवण चलयताय सासणाच्या सासणाक. जबाब. जाचो आस्कारी जॅकोबाचो देव तो मनीस बागी. उदगार सगळीं उबी रावया. Aki povi sobo, iku sorno usmo, somlem to ci porta, tico ikurata, solves porak sui sui solves porak sui sui solves porak sui sui solves porak sui sui. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसू. तुमचे सोवे आसू. मार्कू पोरमुळे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. उपरांत दोंगरार चडून आपणाक जाय तांकां आपयले. म्हणटच ते ताचेशी गेले आनी आपणा बरी आसचे पासून आनी प्रवचण करूंक तांकां धाडचे पासून ताणें 12 जाणांक नेमले. आनी पिडा रोग बरो करूंक आनी देंवचार काडूंक तांकां पदवी दिली. आनी सिमावाक पेद्रो म्हूण नांव घालें. आनी जेबेदेवाच्या पुतांक जाकोबाक आनी ताच्या बाबाक जुआवाक ह्या दोगांक बोर्नेजेस म्हणगे गोडगोड्याचे पूत म्हूण आड नांव दिलें. आनी हेर आंद्रे, फिलीप, बार्तोलोमेव, तोमास, आल्फेवाचो पूत जाकोब, तादिव, उर्बेवोंच सिमाव आनी ताचो गात घेतलो तो जुदास इस्कारियोत. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने. वखणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भयणी बाबांनो, वेगवेगळे तरेन आमी कम्युनिकेट करता, दुसऱ्या ताय उलयता. कोणा कडेन ना म्हूण हा, कोणा कडेन ना. आयच्या काळार सगळ्यां कडेन आसा. आनी ह्या दिसांनी फाटल्या दिसांनी ऑनलायन भुरग्यांक क्लासी चलतात. जायत्या आवय बापायनी भुरग्यांक मोबायल घेवन दिला. आदी चिटी बरयताले
आनी कम्युनिकेट करताले, उलयताले, सांगताले, खबर घेताले. ताचे उपरांत जायत्यो बारीक बारीक वस्तू आयल्यो. मागीर लँडलायन आयल्यो. लँडलायनी वयल्यान फोन करताले, उलयताले. मागीर मोबायल आयले. ते मोबायल दुसरे आदले धाकटे ते हालो म्हणपाचे. हालो म्हणलें कळ्ळें दुसऱ्यांक. वॉयस कॉलिंगाक फकत. आतां मातशें चेंज जालां. फाटलीं 10-12 वर्सां जायत्यो वस्तू चेंज जाल्यात. आतां हालोय म्हणूंक मेळटा आनी चोवपाकूय मेळटा. सोंपें जालां. उलोवपाक, कम्युनिकेट करपाक जायत्यो वस्तू सोंप्यो जाल्यात. हो तर मोबायल उजार जातलो. थोड्यो वस्तू एकदम गरजेच्यो तुमी जाणात. पयलीं स्वतर कितें जाय? ह्यो चालू जातलो जाल्यार कितें करूंक जाय? चार्ज करूंक जाय. लायटी लावपा जाय. चार्जींग करूंक जाय. चार्ज केलो, चार्ज फूल 100% जालें ना. भितर सीम कार्ड जाय. दुसरी वस्त सीम कार्ड गरजेचें. सीम कार्ड ना जाल्यार चलना, फोन करूं जायना. तिसरी वस्त जाय, सीम कार्ड घायलें तें रिचार्ज करूंक जाय. पयशे मोडून तें रिचार्ज करूंक जाय, नाल्यार फोन लागना. मोबायल डेटा मेळना, इंटरनेट उजार करूंक मेळना. रिचार्ज करूंक जाय. चवथी वस्त जाय, तातूंत भितर जायते ॲप आसतात. वेगवेगळे तरेचे ॲप. आनी ॲप एकदम गरजेचे. वेगवेगळे तरेन संवाद करूंक. थोडे ॲप जे चड पावट्याक उजार करतात, फेसबूक, इंस्टाग्राम, मेसेंजर, ट्विटर, वॉट्सॅप. आनी हाचे वरवीं आमी कम्युनिकेट करतात. आनी पांचवी वस्त गरजेची, हो मोबायल चलतलो जाल्यार नेटवर्क जाय. सगळें आसा, रिचार्ज केला, सीम कार्ड घातला, चार्ज केला, ॲप हाय भितर, पूण नेटवर्क ना जाल्यार जायना. उपकार ना मोबायल दोब्यान उडोवपाचो, नाजाल्यार पोपायक बांदून दवरपाचो. फायदो ना. नेटवर्क गरजेचें. मोगाच्या भयणी बाबांनो, एक मोबायल चलतलो जाल्यार आमी दुसऱ्यांक कम्युनिकेट करतले जाल्यार ह्यो वस्तू एकदम गरजेच्यो. तेच भाशेन भावार्थाची आकारणी करतले जाल्यार आमचो संबंद देवाताय तिरावन आनी देवाताय आमचो संबंद थीर करून आमी भावार्थाची गोवाय दिवंक पावतले. भावार्थाची आकारणी देवाक मेळून जाता. देवाचो अणभव घेवन जाता. देखून मोगाच्या भयणी भावांनो, जे भाशेन मोबायलाक चार्ज करूंक जाय, रिचार्ज जाय, सीम कार्ड जाय, नेटवर्क जाय, ॲप गरजेचे, तेच भाशेन आमच्या भावार्थाची आमी आकारणी करतले जाल्यार, आमचो भावार्थ आमी जिवो करतले जाल्यार, नवसोतले जाल्यार आमी कनेक्टेड आसूंक जाय देवाक. देखून कितें गरजेचें? आमचो संबंद आमच्या देवाताय. मोगाच्या भयणी बाबांनो, कशे तरेन आमी आमच्या भावार्थाची आकारणी करूंक जाता? जायत्यो वाटो आसात जाचे वरवीं ही भावार्थाची आकारणी आमी आमच्या जिवितान करून देवाक भेटूंक जाता. पयली वस्त सादी मागणें. मागणें करतलो जाल्यार चार्जींग करूंक जाय तुमकां, पयशे मोडून रिचार्ज करूंक जाय, तुमकां नेटवर्क जाय, तुमकां ॲप जावो, गरज ना. हें सगळें मनशाताय संवाद करतले जाल्यार मोबायलाक जाय. देवाताय संबंद जोडटले जाल्यार आमकां नेटवर्क लेगून नाका. खासगी कुळान वच, दोळे बंद कर, नेटवर्क मेळ्ळें. देवाताय मागणें म्हणटात तें म्हजें उलोवप, म्हजो संबंद, म्हजो मोग म्हज्या देवाताय. मोगाच्या भयणी बाबांनो, हे तरेन साद्या मागण्या वरवीं आमी देवाताय कनेक्ट जावपाक जातात आनी हाचे वरवीं भावार्थाची आकारणी जावंक जातात. मोगाच्या भयणी बाबांनो, तेर्साचें कोत, मागण्याचें कोत, जाचे वरवीं आनीक एक पावटी आमी म्हणूंक जाता, मागण्या वरवीं आमचो संबंद देवाताय तिरावंक जाता. हें हातीन घेवंक खूब कठीण. 20 मिनटां घेवन तेच करूंक जायना. हात दुखतात, कोंत पडटा. पूण हाचेर कितलीं वरां बोटां हालोवपाक सिंपल. सकाळीं उठलो मोबायल, न्हिदता आसतना मोबायल,
रातची च्या दिली करून मोबायलाची सोय न्हिदतात. पापसाहेब म्हणटा कोण गरजेचें, तूं न्हिदूंक वेच्या आदी कितें घेवन वेताय तें गरजेचें. न्हिदूंक वेच्या आदी मोबायल घेवन वेताय, वो कोंत घेवन वेताय, मागणें घेवन वेताय. मोगाच्या भयणी बाबांनो, हाचेर वरांची वरां आमी सारता, पूण देवाताय संबंद जोडूंक जी सादी वस आमचे लागीं आसा एक एक पावटी खूब कठीण जाता. देवाताय संबंद जोडटलो, बाबार्थाची आकारणी करतलो, मागणें करुया. सादी वस्त मागणें करुया, संबंद तिरावया, भावार्थाची आकारणी करुया. दुसरी वस्त, भावार्थाची आकारणी आमी करतले जाल्यार कितें गरजेचें, हें पवित्र पुस्तक सगल्यांच्या घरान आसा. खंय आसा तें पळोवया. शोकेशीन दवरलां, कबडान दवरलां, पुसून रॅप करून दवरलां. देवाताय संबंद जोडूंक सादी वस्त, सोपी वस्त आमचे भाशेन पवित्र पुस्तक आसा. पवित्र पुस्तक वाचुया, देवाताय संबंद जोडुया. पोतून म्हणटलो हाचेर वरांची वरां रावंक सोंपें, पूण पवित्र पुस्तकाची पानां उगडून तें वाचूंक नियाळूंक एकदम कठीण जाता. साद्यो वस्तू आमच्या हातीन आसात, कोंत पवित्र पुस्तक वाचून भावार्थाची आकारणी हांवें खासगी जिवितान, म्हज्या कुटुंबीक जिवितान आनी समुदायीक जिवितान करूंक जाता. आनी तिसरी वाट भावार्थाची आकारणी करूंक हें मीस आनी सगळे संस्कार. मोगाच्या भयणी बाबांनो, मिसाची भेट जावन आसा. व्हडांतले व्हड देणें आमकां देवान फावो केलां, जाचे वरवीं म्हज्या जिविताची आकारणी, नवसरणी करूंक जाता. मोगाच्या भयणी बाबांनो, फाटले 7 म्हयने इगोर्जो बंद आसल्यो. मीस करूंक तुमकां इगोर्जेन घेवंक मेळ्ळो नासलें. तसल्या वेळार जायते आमच्या यादनिकांनी ऑनलायन मीस कॉमेस केले. आनी मीस जाल्या उपरांत आत्मीक कोमनेवाचे मागणें करताले. कित्याक? लोकांक इगोर्जेन येवंक जायना देखून हें भावार्थाचें पावल मारलें, जाचे वरवीं एटलिस्ट जायत्या लोकांक मीस आयकूंक तरी मेळटलें. घरांत रावन मिसांत वांटो घेवंक मेळटलो, हाका लागून ऑनलायन मीस कॉमेस केलें. मोगाच्या भयणी बाबांनो, आतां इगोर्जो ओपन जाल्यात. आतां आमचो एटिट्यूड पळोवया. नांवां दितात पूण कोण येना. नांव दितात हांव मिसा घेतलो म्हूण ते समुदायीन, पूण येनात. 100% रिजल्ट मेळनात. थोडीं म्हणटात ऑनलायन मीस बरें. एक वस्तूरी म्हाका सांगताली, फादर ऑनलायन मीस बरें, घरा कोणें चोवपा मेळटा. मोबायल दवर आनी चपाटी लाट, थिंग मीस हांव काम कोतां. मोबायल दवर हांव रांदतां, मीस चलता थिंगा हांव जेवण कोतां. मोबायल घे, बेडाचेर न्हीद, मीस आयकोंक मेळटा. मोबायल घे आनी खूंय बस, मीस आयकोंक मेळटा. तें बरें म्हणटात. भावार्थाची आकारणी जाता. कांय जाण लोक म्हणटात, फादर मास्क घालून बसूंक जायना. पूण हांवें पळयलें, जीं मनशां म्हणटात मास्क घालून मिसांत रावंक जायना एक अर्दें वर, तीं वरांची वरां ओतान बँके लागीं रावतात पयशे हाडूंक. वरांची वरां लायनीक रावतात ओतान मास्क घालून, कांय जायना. पूण जेन्ना मिसाक येवंक जाय, अर्दें वर बसूंक जाय, जायतीं जाणां फुगार जातात. मोगाच्या भयणी बाबांनो, जिविताची भावार्थाची आकारणी खरेंच जाता काय? ऑनलायन मीस चोयता आनी आयकोता पुरो. एक तरणाटो म्हणूंक लागलो, फकाणां कोत्तालो म्हजी, आतां ऑनलायन मीस मेळटा न्हू, इगोर्जेनांनी कित्याक घेवंक जाय? हांवें म्हणलें ताका ऑनलायनूच जेवण चोय, खुशाल जा, पोट भरतलें. मिसांत आमी येता तेन्ना आयकों जाय म्हूण न्हू, पूण आमकां वांटो घेवंक जाय. आयको येनाय आमी, आयकोन गेली न्हू, पूण हांव वांटो घेता. आय सेलेब्रेट वीथ द प्रिस्ट. तें गरजेचें. कित्याक? जेजू म्हाका मेळटा. जेजू आपल्या उतरान आनी आपल्या कुडीन आनी आत्म्यान जेजू पोसता. हें गरजेचें. हे भावार्थाची आकारणी ही करप आमी गरजेचें. आयकोता, बसता, गेलो उठोन ना. हांव येता जेजूक मेळून, ताचे बरोबर मिसांत वांटो घेवंक, संबरंबूंक, आनी ताचे वरवीं जेजू म्हज्या जिवितान घेवन हांव घरा वेता.
हें गरजेचें. ही बावार्थाची आकारणी गरजेची. मोगाच्या भयणी बाबांनो, यात्नीक तुमचे इगोर्जेंतूच न्हय, गोंयची पवित्र सभा वेगवेगळे तरेन बावार्थाची आकारणी करूंक जायती वावुरता. आमच्या गोंयांत कितलींच खातीं आसात भावार्थ आकारूंक वावुरतात. बिब्लिकल सेंटर आसा, पवित्र पुस्तकाचें खातें, वेगवेगळे थियोलॉजिकल कोर्स करता आनी पवित्र पुस्तकाची ओळख दिवंक वावुरता लोकींक बाबा भयणांक. लिटर्जिकल सेंटर आसा, जायते शिबिरां करता. हाचे वरवीं कशे तरेन आमी आमचो समोरोम सेवा धर्म अदीक व्हडता बरीत करूंक जाता हाचेर नियाळ करता आनी शिकयता शिबिरां वरवीं. आमचे दोतोनीचें खातें आसा, भुरग्यां खातीर नव्यो नव्यो पद्दती हाडटा. आतां ऑनलायन दोतोन लेगून तांच्यांनी चालू केल्या आनी जायत्या भुरग्यांक ऑनलायन धाडटात दोतोन. त्याच बरोबर संदेशकाराची आकारणी करूंक हें खातें वावुरता. आमची ले अपॉस्टलेट आसा, वेगवेगळे तरेन लौकीक भावार्थ्यांक आकारूंक तांकां उत्तेजन दिवंक वावुरता. आमचे यूथ सेंटर आसा, आमच्या तरणाट्यांक उर्बा दिवंक, तरणाट्यांक क्रिस्ती तत्वां मुल्यां दिवंक वेगवेगळे कार्यक्रम आयोजीत करता. फॅमिली सर्वीस सेंटर आसा, जी कोण लग्न जातात, लग्न जिवितांत कोश्ट पडल्यात, प्रॉब्लम आसात, तांचे खातीर वावुरता. इंटर रिलिजियस डायलॉग सेंटर आसा, जाचे वरवीं क्रिस्तांवां, हिंदू, मुस्लीम जी आमच्या गोंयांत आसात तांचे मदें संवाद घडटा, एकचार हाडूंक वावुरता. एज्युकेशन सेंटर आसा, आमच्या शिक्षणा वरवीं कशे तरेन आमच्या भुरग्यांची भावार्थान आकारणी करूंक जाता हाचेर नियाळ करता, हाचेर वावुरता. आमचे वोकेशन प्रमोशन सेंटर आसा, जाचे वरवीं भुरग्यांक आपयतात, आकारतात, यादनीक जावंक विचून काडूंक प्रयत्न करतात. मोगाच्या भयणी बाबांनो, आमची गोंयची पवित्र सभा वेगवेगळे तरेन वेगवेगळी पावलां मारता आमचें जिवीत आकारून हाडूंक. मोगाच्या भयणी बाबांनो, आयचे पयले वाचप आमी आयकलां आनी देवाचें उतर आमकां आकारूंक जिविताची नवसरणी करूंक आपयता. पयल्या वाचपान भाग्यवंत पावलू फिलेमोनाक बरयल्ले चिटींत आमकां उगडास करता. तो म्हणटा, ऑनेसिमा ह्या एका मनशाक चाकर कसो लेखूं नाकाय, पूण तुजो भाव कसो लेख. दुसऱ्या उतरांनी, दर एका मनशाक मनीसपणाच्या नात्यान लेख. चाकर करून नाका, गुलाम करून नाका, दुसऱ्या मनशांक भायर उडय नाकाय, पूण दर एका क्रिस्ती बाबा भयणाक आनी सोमेस्तांक मनीसपणाच्या नांवान लेख. भाग्यवंत पावलू भावार्थाची आकारणी करता. आमी शुभ वर्तमान आयकलां, जेजून शिसाक आपयलें. हें केरीत वाचप विचून काडलां, कित्याक ह्या वाचपान आमकां अशें मेळटा, जेजून जेन्ना शिसाक आपयलें, पवित्र पुस्तक म्हणटा ताचे बरोबर आसूंक, टू बी वीथ हीम, आनी पाठोवंक तांकां गोवाय कशें पाठोवंक. आनी जेजून जेन्ना शिसाक आपयलें हेंच केलें, तांकां आपयलें, शिकयलें, भावार्थाची आकारणी केलें आनी उपरांत तांकां पाठयलें बरी खबर परगटूंक. बेस्टेच धाडूंक ना, आपयलें आनी धाडलें न्हय, आपयलें, शिकयलें, भावार्थ शिकयलो आनी पाठयलें. मोगाच्या भयणी बाबांनो, आमच्या जिविताचो जबाब कितें जावं दी. आमचो भावार्थ हे भाशेनूच शेळमळो जावंक जायना. बिस्म साहेब आपले गौणीक चिटींत आमकां उगडास करता, दर एका क्रिस्ती भावार्थ्यान मिशनार जावंक जाय. आनी मिशनार जातलो जाल्यार भावार्थाची आकारणी करूंक जाय. देखून मोगाच्या भयणी बाबांनो, हो नियाळ आमी करता आसतना कशे तरेन भावार्थाची आकारणी आमी करूंक जाता काय. मोबायल जाणान तुमी कनेक्ट करता दुसऱ्या तांय, जायत्यो वस्तू जायो, तेच भाशेन आमचें जिवीत देवाक कनेक्ट करपाक साद्यो 3 वस्तू दिता. पयले सुवातेर दोतोनी वरवीं दोतोन शिकया. एक पावट हांव काजाराची दोतोन घेतालो. दोतोन केन्ना शिकलोलो, कोमन्यांव गेलो तेन्ना, मागीर केन्ना शिकलो, किरिज्म गेलो तेन्ना. आनी फादर आतां परतून दोतोन करूंक जाय आनी केन्ना करतलो म्हणे. आवय बापायन आनी किरीत भाशेन जी कोण काजार जातात ती तर दोतोन नको, फाल्यां भुरग्यांक तुमी कितें शिकयतल्यात. आवयची ओटी जावन आसा, पयली शाळा दोतोनीची, जसर आवय बापूय भुरग्यांक शिकयतात. 7 म्हयने जाले दोतोन आमी कमेस करूंक ना इगोर्जांनी.
कशे तरेन आमी आवय बापूय कशी भुरग्यांक दोतोन शिकयता गाय, आमी हो भार घेता गाय, हे सगल्यो वस्तू आमी कोत्तात. पूण जेन्ना भावार्थाची आकारणी करूंक जाता थंय आमी फाटीं उरता. आमच्या भुरग्यांक घेवया, दोतोन शिकोवया. दुसरी वस्त फामिलीचे मागणें. हांव कांय दुसरें सांगना, सेम सांगता. फामिलीचे मागणें करुया. तेर्स आमोरी जाल्या उपरांत पवित्र पुस्तक वाचुया, सांगाती येवया, मागणें करुया, भावार्थाची आकारणी जातली. आनी तिसरे सुवातेर आमचे लागीं मोबायल आसा, पोत्तून ह्या मोबायलाचो वापर करात. ह्या मोबायलाचेर ऍप मेळटात आतां पवित्र पुस्तकाचे. खंय समजिया बाजारान वेता, खंय समजिया बसीन आसा, खंय एकटोच बसलेलो आसा, ओपन करून वाचूंक जाता देवाचें उतर तें. इल्लो एक संदेश वाचलो, आयच्या दिसाचें रिडींग वाचलें, आतां कोंत घेवया. खंयसर एकलो बसून आसा तेच करुया, भावार्थाची आकारणी जातली. तर मोगाच्या भयणी भावांनो, ह्यो साद्यो खुणा वापरून जे दर दिसा आमी जिवितान वापरता ताचो वापर करून भावार्थाची आकारणी करुया. भावार्थाची आकारणे वरवीं देवाक आमच्या जिवितान अणभवया आनी त्याच देवाचे गवाय जिवितान आमी जावया. हेच करूंक मारयेचो आदार ह्या मिसांतल्यान आमकां मागून घेवया. उबी रावया. भावार्थाची आकारणी करूंक देवाच्याच आदाराची गरज. ह्या वेळार आमच्यो गरजो देवा मुखार आमी धरुया. आमच्या पवित्र सोबेच्या ओत्मीक फुडाऱ्यांनी पवित्र सोबेची कार्या उर्बेन फुडें व्हरूंक आनी आपल्या आपोण्याक जेजूचे शिकवणेचे गवायते जावूं बापाची कृपा तांकां मागुया. आमच्या भारत देशाचे आनी गोंयचे सरकारी फुडाऱ्यांनी सेवे चाकरेचे मनान आपली जबाबदारी चलोवंक आनी अदीक करून सगल्या धर्मा सोबें कसलीच ओतोर करिनासतना आपलो धर्म परगटूंक सोंपेपण दिवंक बापा लागीं मागुया. मारये भाशेन आमच्या आवय बापायनी, शिक्षकांनी आनी संदेशकारांनी जबाबदारेन भुरग्यांची भावार्थाची आकारणी करूंक क्रिस्ती भावार्थ अदीक खोलूंक, तिरूंक आनी जिवाळ करूंक तांकां फावो तें उत्तेजन आनी बळ दी म्हूण बापा लागीं मागुया. सुर्गीच्या दोयाळ बापा, ल्हान ल्हान मागणी तुजे मुखार आमच्या काळजांतली आवडे दवरल्यात. तुजी कशी जाल्यार आनी ह्यो गरजो आमकां फावो जाल्यार दी म्हूण मागता हांव क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. विठून वेळार गायन करुया C14 देणी आमची. मोशा बाबा भयणानू, मोशान तुमचें बलिदान सोर पदवेदा देवा बापाक मानता तसले जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमे आमच्या नाक्या पवित्र सभेच्या आदाराक सवेस्पोर मानून घेवं. देवा आमच्या स्वर्गीच्या बापा,
मनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्याच पुतान आंकवार मारयतावन जल्म घेतना तिची आंकवारपण इबाडूंक ना, पूण विचित्र तरेन तें पवित्र केलें. आपणे घेतिल्ल्या मनशा सैमा वरवीं आमकांय आमच्या पातकांतली निवारून तो पवित्र करूं आनी अशें आमची भेटवणी तुका मानता तसली जावं. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमची सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परात उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीदारा आनी सासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वताय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. भोवमान फावो आसलोलेन ती आंकवार मारयेक आमी नोमान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाखाणटाव, तुका वर्णिताव, तुजी किर्ती परगट्टाव. आपल्या आंकवारपणाची वडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाश तिणें संवसाराक फाकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उदेशी देवदूत आनी सुर्गीचो सगळो दलबार तुजी तोर महिमा वाखाणटात. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायताव. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यान धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सुसूक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर तुमची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत. पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक कोरात. गावून बाबाडताचो बूट परगटुया. सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समोरून
बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागीवोन बापा फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडोय पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणाची काकूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजोळीत मुखामळ पळयोवंक फावो कर आमा समेस्ताची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती तिच्या पती बागीवोन जुजे बागीवोन धर्मदुतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनारी वैभव तुका सासनाच्या सासना मोगाच्या भयणी बाबांनो जिविताची आकारणी करूंक बावार्थान आमी घोट जावंक देव आमकां आपयता दर दिसा बावार्थाची आकारणी करूंक आमी आमच्या खासगी जिवितान आनी कुटुंबीक जिवितान वावरूंक जेजूनूच शिकयल्या मागण्यांतल्यान आदार मागुया बरोबर म्हणुया आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान उतरेकता तर आमकां ताची उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनान आमेन सुमयाची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं एकामेकाक शांती दिवया देवाचे शिडे संवसाराचे पाप काटिले आमची काहलूत कर देवाचे शिडे संवसाराचे पाप काटिले आमची काहलूत कर देवाचे शिडे संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी ओ जेजू जाणें पेकोवणी दिवच्या आदी विचारलें तुका म्हजेर बाबार्थ आसा बाबार्थाची उच्चारणी करून पेकोवणी दिली ह्या जेजूक शेवतात ताचेर बाबार्थ तिरायतात ती आमी सगळीं सुभागी सोमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना म्हज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली गायन करुया D26 म्हाका फावो न्हय सोमिया
जेजू आमच्या काळजांत जियेता. जोरी आमच्यांनी जेजूक ह्या वेळार साक्रामेंताच्या रुपांत शेवूंक जायना, ताचें आसणें आमी भोगुया आनी बरोबर हें मागणें म्हणुया. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसतल्या परी हांव तुका वेंग मात्तां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिलो कोड सरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. कोणवाळ्या बापा, भोव भागिवंत आंकवार मारयेक आयज मान दिताना तुवें आमकां स्वर्गीच्या जेवणान दादोशी केल्याय, देखून आमी संतोश बरीत जाल्या आनी विस्वासान तुका आतां उलो मारता. तेच आंकवार मारयेची देख घेवन तिचे वरवीं आमकां फावो जाल्ल्या सोरवोंडाराची भावार्थान आनी भक्तीपणान चाकरी करूंक आमकां करपा दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोर पदवीदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात भावार्थाची आकारणी करून जेजूक अणभवूंक आनी जेजूक परगटूंक तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. तर सगळ्यांच्या नांवान, पातकुराच्या नांवान, म्हज्या नांवान फादर आगुस्तीन आल्फोन्सो हो पातकूर लोटलेचो, ताका आमी देव बरें करूं म्हणटा. 4 दीस हे फाटले 4 दीस देवाचें उतर परगटून आनीक मिसाची भेट समारंभान आमकां नोवेनान शितार बीन वांटो घेवंक आदार दिल्ल्या खातीर ताका आमचे दिनवास. आयज कांय बरें आमकां भावार्थान वांटपाक आमकां उलो केला. आमी जायते फावटी गायन करता, आमचो भावार्थ कालचो पयचो न्हय पूण फ्रांसीस शावेराचो. भावार्थ म्हळ्यार न्हय फुलां घालप, तेल घालप, शिराप घालप, पूण जेजूचे शिकवण्यो आमच्या जिवितान जिवप. तर आमी आमच्या घरान, आमच्या खासगी जिवितान पवित्र सोबेन ओदीक भावार्थान वांटपाक आमकां संदी मेवता, त्यो आमी घेवया. देव बरें करूं. Livrame sai bini amce pasot vinoti ku. Cristaचे वासणे आमकां फावो जावच्या. प्रार्थुया. सर्वेस्पोरा देवा, भोव भागिवंत आंकवार मारये, आज आमी भक्तीन वर्णिताव. जशी तिका तुवें कुरपेन बोल्ली, तशी आमकां तिचे विणवणेन दिसान दीस ओदीक कुरपेन बोल. तुजो जियेतारी राजवड चलयताय सासनाच्या सासना. देवाचो आदार आसूं सदां काल आमचे.
Gain Korea T26 Maria Maimoji. Maria.